आयज आमगेर कालवाचे तोंडाक केला। हे कालवाचे तोंडाक म्हाका तर खूब आवडटा। हांव तुमकां तेंची रेसिपी दाखयता। पयलीं तर कालवां बरी साफ करून घेवप। ही कालवाक एक पळोवंक शकता हांवें अशें कितें तरी दाखयला, शेल टायप अशें आसता ते काडून उडोवपाचे आनी अशी सगळी साफ करून घेवपाची। आनी पळोवंक शकता कितली हांवें ती शेल आसता ती काडून उडयल्या। मागीर ही बरी धुवन घेतल्या हांवें। आतां ती हांवें एका तोपान घालून तितून एक बारीक चिरलेलो कांदो आनी बारीक चिरलेलो बटाटो घालून तितून इल्लें उदक घालून हे शिजत दवरता। ही कालवां शिजता तो म्हणसर आमी वांटणाची तयारी करुया। वांटप करपा खातीर हांवें एका कायलीन तेल घेवन भितर लसूण गोल्डन ब्रावन जायसर फ्राय केल्ली। मागीर तितून सोय घालून बरी भाजून घेतली। जशी सोय बरी गोल्डन ब्रावन जाली तितून हळदीचो पिठो गरम मसालो घालून बरें परत मिक्स करून घेतले आनी हे हांवें वांटून घेतले। आता वांटप तयार आसा आनी आमची कालवां बी बरी शिजलेली आसा। सो हे वांटप हांवें त्या कालवान घातले। तितून चवी पुरते मीठ आनी जो हांव गरम मसालो जिची हांवें ऑलरेडी रेसिपी दाखयल्ली आसा तो 1 चमचो घातलो। हो गरम मसालो घातल्या कारणान खंयचे बी आमी जेन्ना गरम मसाल्याचे खंयचे बी पदार्थ करता तेका एक वेगळीच टेस्ट येता आनी खावपाक खूब रुचीक लागता। मागीर जसो खतखतो येयलो हेतून हांवें बरी ओली कोथमीर घातली आनी परत धवळून घेतले आनी लास्टाक हांवें तितून सोलां घातली मातशी आंबटसाणेक लागून आनी परत बरो एक खतखतो काडलो आनी आमचे हांगा कालवांचे तोंडाक रेडी आसा। हे हांवें शीता बरोबर कालवाचे तोंडाक केल्ले। कालवां थोडी फ्रायूय केल्ली आनी हे जे धवे खुबे आसले तेजे हांवें सुके केल्ले। अशी आमची जेवणाची थाली रेडी आसा। तुमकां अश्योच चमचमीत आनी मचमचीत रेसिपीज जाय जाल्यार म्हाजो चॅनल लायक फॉलो आनी सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाका। थँक्यू।